खरें म्हणल्यार आमी रिएक्शन दिवप म्हणल्यार पिशेपणां पूण एक लोकांकूय कळचें म्हणून हांव सांगता आमचे सेंटरांनी हांगा डबल इंजिनच्या सरकारार ताणें एक प्रश्न चिन्ह हें केलां म्हाका दिसता की आज देशभरान डबल इंजिनचें सरकार कितें करता नाल्यार गोंया भितर डबल इंजिनच्या सरकारान कितलो डेव्हलपमेंट केला हें हांवें सांगपाची गरज ना हे काँग्रेसी भशेन डेव्हलपमेंट न्ही हो काँग्रेसीचो डेव्हलपमेंट फक्त पार्टी घालपाची आसताली आनी ती पार्टी केन्ना मोडून वता ती पसून तांकां पसून कळनाशिल्ली आज जो भारतीय जनता पार्टी डेव्हलपमेंट देशभरान करता तो विजिबल डेव्हलपमेंट आसा काणकोणच्यान तुमी पेडण्या वचा नाल्यार खंयच्याय भागान वचा तुमकां डेव्हलपमेंट मोठ्या प्रमाणात दिसतलो सो डेव्हलपमेंटाचेर काँग्रेसीन आमकां सांगप म्हाका दिसता हाच्या सारक्यान हांसपाचें कांयच ना आनी ताजे वेगळे वेगळे ताजे विधानां आशिल्लीं म्हाका दिसता की आज आमच्या पार्टी भितर म्हणजे तो म्हणटा की आपूण तूं लोकांक तुज्याच सरकारा कडेन झगडटा म्हाका दिसता की आमच्या पार्टी भितर इंटरनल डेमोक्रेसी म्हणटा ती कितें आसा आज फाल्यां म्हज्या लोकांक म्हजे लोक म्हज्या खातीर सुप्रीम म्हाका कोण कोणा कडेन हांव हें करता म्हणजे लोकांक कितें त्रास जाता ते प्रश्न मांडप हें इम्पॉर्टंट आनी ते मांडटा आसतना म्हजो पक्ष बसून म्हाका खंयच आडायतलो अशें म्हाका खंयच दिसना म्हाका निवडून लोकांनी दिल्या म्हजे प्रश्न मांडपाक आनी ते प्रश्न मांडले सपोज जाल्यार म्हाका दिसता कांयच चुकना आनी म्हजो पक्ष बसून म्हाका केन्नाच ह्या खातीर स्टॉप करपाना आमी एमर्जन्सीन रावना आमी एमर्जन्सी जी काँग्रेसीन आमी ह्या 50 वर्सां जालीं तशें आमी एमर्जन्सी ना आमकां उलोवपाचें हांगा सवलत आसा दॅट इज वॉट इज BJP गव्हर्मेंट काँग्रेसी भशेन न्ही तूं उलयलो काडलो भितर घालो तूं आनी कितें केलें सो म्हाका दिसता ही काँग्रेसीची स्टायलूच आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आज आमी ही 50 वर्सां एमर्जन्सीची हें करता म्हाका एक काणी याद जाता हांव व्हडली ती म्हयना अकबर आनी बिरबलाची एक काणी आसा की पोपट एक आसता तो मेल्लो आसता पूण ते अकबराक सांगतलो कोण राजाक सांगतलो कोण अशी गत सद्या काँग्रेसीची जाल्या तांकां खबर आसा तांची अधोगती निश्चित आसा सगळे कडेन तांचे लोक सोडून वतात तांचे खंयच कोणाक तांकां हें ना वाव ना पूण ते वयर सांगतलो कोण वयर सांगल्यार हेंच भायर पडत म्हणून भंय तांकां आसा सो अशी गत सद्या काँग्रेसीची जाल्या म्हाका म्हज्या पक्षाचेर पूर्ण विश्वास आसा पक्षाक जे आमी कितें सांगता ते पूर्णपणे विचारून करून आमी हें करतात आमचे भितर डेमोक्रेसी इतली आसा की खंयचो प्रश्न मांडप आमी एसेंब्लीन बसून सरकाराक एकदां आमी विचारतात कितें वास्को उदक कितें ना म्हणजे सरकार सारको चलना काय कितें ही मूर्खपणां हे हांकां म्हणटात की जसो राजा जशी प्रजा म्हणटात सो ते कशें उलयतात तशें हे उलयतात कांय ताका विधानां ना कांय ताका हें ना आनी म्हाका इतलें सांगन दिसता आज तो म्हणटा की तुमी तुमच्याच सरकारा कडेन झगडटा आमी ह्या सरकारा कडेन झगडना MPTचो एक सपोज व्यक्ती कितें तर निर्णय घेता दॅट डजंट मीन ते सरकाराचो निर्णय म्हणटा हें तांकां कळपाक जाय हे कांयच म्हाका दिसता कशीच स्टडी करनासतना येता आनी विधानां करता फाटीं तुमच्याच हाजेर हांवें एक विधान पळयल्लें ह्याच मनशान केल्लें तें की 8 कोटीचें हांव गार्डन हें केलें म्हणून बांदलें म्हणून हे मूर्ख हांकां कांयच म्हणजे स्टडी करनासतना कांय करनासतना त्या प्लॅटफॉर्माचेर बसता एक नॅशनल पार्टीच्या प्लॅटफॉर्माचेर बसून तुमी रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता 8 कोटीचें खंयचें गार्डन म्हाका अजून खबर ना तो जो प्रोजेक्ट आज आमी मांगरान मायमोळे लेकान पळयता तो अंडर CSR एक्टिविटी एक कंपनी आमकां फ्री ऑफ कॉस्ट करून दिल्ले आसा सो हें हांकां कळना हें फक्त उलोवपाक जाय म्हणून कशें डिफेम करप म्हणजे आनी कांय मेळना सरकाराचें आनी उलयतलें कितें तरी डिफेम करपाक जाय सो कितें तरी उलोवप म्हणजे फ्लडिंगाचो इशू तो आज दाखयता मायमोळे लेकांतलें उदक दाखयता आनी फ्लडींग जालें म्हणटा हाका आतां कितें सांगतलो मायमोळे तळ्यान उदक आसपाना जाल्यार खंय आसतलें तुवें सपोज दाखोवपाक जाय आशिल्लें जाल्यार तुवें चर्ची कडेन जेन्ना ब्लॉकेज जाल्ली जेन्ना आमी फेसबुकारूय घाल्ले चर्ची कडेन उदक भरिल्लें तें कशें भरलें तो फ्लडिंगाचो फोटो दाखोवपाचो आनी तो दाखयतकूच हांव तुका सांगपाचो तें फ्लडींग कित्या खातीर जालें म्हणून तो वॉर्ड कोणाचो तो पळया हे जो मनीस आज उलयता हे सगळी विधानां करता हो ताजोच वॉर्ड आनी तुमी क्लीन करुना म्हूण ते ब्लॉकेज जाली आनी ते तुमी करुना तें काम आमकां येवन थंय रस्त्यार रावन पावसान आमच्या लोकां खातीर करचें पडलें सो म्हाका म्हणजे उलोवपाक खूब आसा म्हणून म्हाका हांकां एडवायज करन दिसता नेक्स्ट टायम केन्नाय उलयतात जाल्यार चिंतून उलोवचें कितें उलयतात बाबा कोणा कडेन उलयता कितें उलयता आनी लक्षांत दवरचें आज भारतीय जनता पार्टी एक भायर जशी आमची डेमोक्रेसी आसा आज आमचेर काल म्हजेर आनी एक कोणें व्हिडिओ काडला आमी ताका वचून विचारूं ना तूं व्हिडिओ कित्याक काडला काय म्हणून दॅट इज डेमोक्रेसी ताजो रायट आसा सांगपा खातीर आनी बरें केन्नाय कोणी क्रिटीक आमकां करता आनी दॅट इज गूड म्हणजे सपोज खंय खड्डो पडला तो आमकां सांगता आमी बी रोखडेंच हें करून म्हणून ताणें व्हिडिओ काडचे पयलींच हांवें मिटींग घेवन म्हणजे सगळें फेसबुकार आसा म्हणजे कितें आसा पळय डॉक्युमेंटेशन इज ऑल ऑन फेसबूक आमी पयलेच दिसा वचून सगळ्या इंजिनियरांक आपोवन तांकां सांगून ते सगळें बुजोवपाचें आमी सगळें केलां फक्त पावस तुमी पळयतात
ताज्या खातीर उरलां. पूण ताणें म्हजेर टिका केली म्हूण हांवें ताजेर रिएक्शन दिवना. कित्याक ही जी रायट ताका दिसता की आपल्या वास्को भितर जे खड्डे पडटा दिसता, हांव ताका कांय ब्लेम करना. पुणून रायटफुली क्रिटिसिजम आसची. क्रिटिसिजम करता आसतना सरकाराक कितें दोश दिता आसतना एक लक्षांत दवरचें की 50 वर्सांची एमर्जन्सी आमी आज सेलेब्रेट करतात. सो तांणी लक्षांत दवरपा जाय हें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. दीस इज अ डेमोक्रेटीक गव्हर्मेंट. आज सरकाराचेर कितले एक्टिविस्ट टिका करता पूण आमी एकट्याचेरूच एमर्जन्सी भशेन करना. दॅट इज कॉल्ड डेमोक्रेसी. हांकां इंटरनल हांचीच डेमोक्रेसी सारकी ना जाल्यार हें आमकां कितें शिकयतलें. सो हें फक्त हांव उलयलां फक्त लोकांक कळपा खातीर. आनी तो ब्रिजाचो जो आसा इश्यू तेंय बी हांवें एमपीटीक आपोवन हांवें कितें म्हजो सरकार आसा म्हणून एमपीटी तुमी हळू लिपोवन कांय करूना. हांवें ओपनली तांकां सांगलां की हें तुमी कितें करतात तें आमच्या लोकांक कळप बरें पयलीं कळोवपाक जाय म्हणून. कित्याक फाल्यां सपोज तो ब्रीज अनसेफ आसा हें म्हाकाय खबर आसा. म्हजे कडेन रिपोर्ट आयला ताणें काल धाडून दिला. आनी लोकांची काळजी घेवप ही आमची जबाबदारी आसा. फक्त म्हजें इतलेंच म्हणणें आशिल्लें की हांगा ऑथॉरिटीज आसा जाल्यार तुमी ऑथॉरिटीजांक बरें म्युन्सिपालिटीक बरया असो आसा आमी बंद करतात अनसेफ आसा आनी मागीर एक्शन घ्या. पयलींच आर्बिट्ररी एक्शन घेवं नाका म्हणून. ताजो अर्थ न्ही की हांवें सरकारा कडेन कितें म्हजो सरकाराचेर तालमेल ना म्हणून. हो एक इंडिविज्युअलाचो प्रयत्न आशिल्लो. तांणी तो इंडिविज्युअली केलो आनी आय हॅव गॉट फूल रायट. म्हाका म्हज्या लोकां खातीर हांव झगडपाक म्हाका निवडूनच त्या खातीर दिला. हांव म्हजो सरकार आसा म्हणून फाटीं रावपाक हांवें म्हाका तशें दिवना. ते करता आसत आमी करना. आनी तितली शूट म्हाका म्हज्या पक्षानूय दिला. आमचो अध्यक्ष दामू नायक सरान आमकां सगळ्यांक आपोवन परत म्हणजे आज पासून तुमकां सांजची प्रेस कॉन्फरन्स आसा. त्या प्रेस कॉन्फरन्सा मार्फतूय आमी खुबश्यो गोश्टी वास्कोन कितें जावपाच्यो आसा तें आमी सांगतले.